गोंय ही कलाकाराची खाण अशें आमी म्हणटा. ही गोंय कलाकाराची खाण जावपाक काणकोणच्या कलाकारांचें खुबशें योगदान आसा. काणकोणचे कलाकार फक्त गोंया पुरती न्हय तर काणकोणच्या कलाकारांनी देशभर आपली नामना मेळयिल्ली आसा. खास करून जो शासकीय शिगमो जाता तेन्ना काणकोणचे कलाकार काणकोणचे लोक आशिल्ले ते रोमटामेळ पळयताले. ते लोमटामेळ फोंडे आनी हेर तालुक्यांतल्यान काणकोणा येताले. पूण ह्या फावट काणकोणा एक बरी गजाल घडल्या. काणकोणा पयली फावट रोमटामेळ जाला आनी तोय महिलांचो रोमटामेळ. आनी मुख्य म्हणल्यार हो शिकोवपी काणकोणचे कलाकार आसा. शिकोवपी काणकोणकारांनी शिकयल्ले आसा. चला तर वचून पळोवया तेंची तयारी कशी चालली ती. तशेंच आमच्या बायलांकय बी खूब उमेद आसली. पूण कितें जाता तेका सपोर्टाक कोणी तरी जाय, एक फुडी कोणी तरी सरपाक जाय जाल्यार त्या कारणान म्हाका शुभांगीन सांगलें अशें अशें आसा. तेन्ना हांवें म्हाका आमी करया गा म्हणपा लागलें. म्हणटगीर हांवें ताका कितें सांगलें, हय चल तूं फुडें सर हांव तुजे बरोबर आसा अशें म्हण सांगलें. तुका कसलो सपोर्ट जाय तो हांवूय आसा तुजे बरोबर अशें म्हण. मागीर त्या हाका लागून हांवें मागीर रमा मिस्टरा फुड्या उलयलें आनीक तो म्हणपा लागलो तुमी बायलां तर तुमकां हें कर रोमटामेळ करपाक जाय जाल्यार आपणा सपोर्ट फुल्ल आसा म्हणपा लागलो. तुमकां कितें जाय तें आपूण म्हळ्यार आपणालो सपोर्ट तुमकां आसा आनीक आपूण आपणा परस जाता तितली मदत आपूण करता अशें म्हणपा लागलो. मागीर तसल्या तेणें मागीर तें ढोलें तेणें अरेंजमेंट केलें. तशेंच तें वचून बबेशान आनी दिलीपानय बी वचून हाडलें पुण्यासान. तेंचे खरेंच उपकारी हांव. आनीक आमगे बायलांनी एक उल्ल्याचेर सगळीं बायलां तयार जालीं आनी आमी ते पयशे ढोलाचे जावं ताशाचे पयशे ते समज रमान दिले जाल्यार उरलो सगळो खर्च आमी कोणाले डोनेशन घेयनासतना आमगे बायलांनी सगळ्यांनी आपण्या परस आपणाच्यान जाता तशें सगळ्यांनी केलें, कॉन्ट्रिब्यूट केलें तेमी सगळ्यांनी. आनीक म्हाका खरेंच उमेद दिसली कित्याक अशें करून कोण बायलो अशें करून फुडें सरना म्हाका. कित्याक सगळ्याच्यान जाता अशें ना, थोड्याच्यान जायना तरी आसतना तेमी सगळ्यांनी म्हाका बरो सपोर्ट केलो. फुडली फावटी तुमी दुसरी बायलांक मोटिवेट करतले काय दुसरी पंचायत एरियाची बी जावचे अशें दिसता. पण जर तर आमगेल्या पथकां सुद्दां कोण जॉयन जाता जाल्यार तो ग्रूप करून करपाक तयार आसा मोटो करपाक. आमगे बायलो म्हणटगीर घरांतली कामां खूब आसता तर आपण्या भुरग्यां सुद्दां घोवा फुड्या जावं आमी अशें म्हणटा पळय बायलोच मुखार बायलांनी मुखार सरपा. पूण घोवालो जेन्ना सपोर्ट घोवा सपोर्ट जेन्ना मेळटा न्हू तेन्नाच बायलेकय बी काम करपाक मेळटा. म्हळ्यार अशें फुडें सरून कितें प्रोग्राम जावं कितें करपाक मेळटा. आमगे अशें आसा की बायलांनी मुखार सरपाचें. बायलांलो ग्रूप अशें ना. आतां बबेशान सुद्दां आमकां खूब हॅल्प केलो आसा. उरलो सगळें हें पळोवप कितें हाडपाचें पळोवपाचें काम सगळें बबेशालें. रोमटा मेळा ढोल वाजयता. स्टार्टींग तुमकां कॉन्फिडंस आशिल्लो वाजयतले म्हणून? ना, स्टार्टींग म्हणजे आमी अशें झिरोंतल्यान आमचें स्टार्ट जालां. आमची एक पयलीं आमी केन्ना ढोलाक बडी म्हण ती मारला आसती आनी हांगा येवन आमच्या ट्रेनरान आमकां इतलें बरें ट्रेन केलां की आमी आतां आमचेर आतां कॉन्फिडंस आयलो की आमी कितें तरी आतां करपाक शकता. आनी असो आतां इतले दीस आमची प्रॅक्टीस जाली, 1.5 म्हयन्याची प्रॅक्टीस आमी झिरोंतल्यान स्टार्ट करून आमी दिसता मातशे लेवलाचेर पावला आनी आमी बरी वाजयता अशें आमकां दिसता. कित्याक कॉन्फिडंसूय बी तितलो गेन जाल्लो आसा आमचो. 142 सुमार बायलो आसा. काणकोण सोडून दुसरे कडेन तुमी आतां परफॉर्म करपाची इच्छा आसा? हय आसा, आसा इच्छा आसा. कॉन्फिडंस आसा की करतली आमी काणकोण. आमी कुंकळी जावं केपे अशें व्हरून करतली अशी इच्छा आसा आमकां. कॉपरेशन कशें मेळटा? बायलो सगळे संवसार सांबाळून येता म्हणजे कशें जाता? बायलां खरें हॅट्स ऑफ. कित्याक भुरगीं गांवाचें किचन सगळें सांडून इतलें सगळें करून सगळें प्रॅक्टीस करपाक इतलें टायम दिता आनी कितलो टायम रावता तें खूब तेंची तेंकां खरें हॅट्स ऑफ करपाक जाय की आमचीय भुरगीं आसा ल्हान आमी अशें एडजस्ट करून करता आनी खूब उमेद येता की केन्ना काय प्रॅक्टीसाचो टायम जाला पुरो जाता की आमी ग्रावंडार येवन केन्ना तरी ढोल वाजयतली. हांव पालखी घेवन आसा तर म्हजे बरोबर म्हजी एक पार्टनर आसा आनी आमी पालखी घेवन मदीं नाचतली. कितें अशें दिसलें तुमकां पार्टिसिपेट जावचें अशें तुमी? तर हांव हेजे पयलीं केन्नाच रोमटामेळ पळयतालें पूण भाग केन्नाच घेवनासलो. आनी जेन्ना म्हाका शुभांगी बायन सांगलें की आमच्या काणकोणांत पयलीं खेप बायलांचो रोमटामेळ जाता तेन्ना म्हाका खूब उमेद जाली आनी हांवें ताका सांगलें की हांव तुमचे बरोबर आसा म्हणून आनी ताणें म्हाका सांगलें की तुका पालखी धरची पडटली. कसो अनुभव आयलो ओवरऑल स्टार्टींग टू आतां? प्रॅक्टीस सोंपयल्या आनी 2 दिसांनी तुमी परफॉर्म करतली. उमेद येताली की बायलां सगळीं एक कडेन जाल्यात आनी सगळीं जाणां मेळून प्रॅक्टीस करतात, जायना पूण तरी आसतना प्रयत्न करतात हें पळोवन खूब उमेद जाताली. आमची जरी स्टेप तितले कठीण ना, सोंपे आसात, पूण बाकीचे बायले जी उमेद जी बायलांची पळोवन जी आसा ती खूब बरें दिसता की तेणी सामकी आतां शिगम्याक रोमटामेळाची तयारी इतली जोरान केल्ली आसा की आमचो रोमटामेळ सामको यशस्वी जातलो अशें म्हाका दिसता. पयलें म्हटल्यार अशें मल्लिकार्जून देवाक नमन करतात, त्याच प्रमाणे
काणकोणांत पयली फावट रोमटामेळ हो पथक सुरू केला. आजून पर्यंत काणकोणांत एकूय रोमटामेळ पथक नाशिल्लो. फस्ट जो रोमटामेळ पथक जाला तो म्हणजे महिला आनी मुन्सिपाल्टी एरियेच्योच महिला ज्यो आसा तेणीच हो रोमटामेळ पथक केला. जेन्ना सुरवात केल्ली रोमटामेळ पथकाची तेन्ना सगळी झिरोच आशिल्ली, कोणाक काय वाजोवपाकय कळनाशिल्लें, कांय ना कांय ना. बट आयज आमकां अशें दिसता की आफ्टर 2 महिने बरी प्रॅक्टिसान आमकां अशें दिसता की ती खंय तरी सक्सेसफूल आमचो जो रोमटामेळ आमी जो बसोवपाक सुरवात केलो तो खरोच सक्सेसफूल जालो असो आमकां दिसता. जेन्ना स्टार्टींग जेन्ना तेंच्यांनी आमी फस्ट जेन्ना आमकां आयले म्हणल्यार 20 फेब्रुवारी आमी स्टार्ट केल्ले शिकोवपाक. 20 फेब्रुवारी आमी जेन्ना येयले तेन्ना तांकां सादें म्हटल्यार अशें ढोल कशें धरपाचें, बडी सुद्दां कशी धरपाची हें तांकां खबर नाशिल्लें. आनीक ताशेकार म्हटल्यार कशें ताशी बी वाजयप म्हटल्यार मातशें डिफिकल्ट आनी एक टास्क असो तांकां. आनी कितें त्यो बायलो कश्यो घरचें काम केलें आनीक हें तांकां न्यू अशें न्ही म्हटल्यार कितें करपाचें हें कशें स्टार्टींग. सो आमी तांकां सांगलें कितें डिमोटिवेट असो केलो ना म्हळ्यार कसो जातलें कांय ना तें इजी तें अशें करून घेतलें. आमकांय स्टार्टींग जेन्ना तांकां आमी दिलें वाजोवपाक जे बोल आमी जे फस्ट बसयलो सिंपल जे बेजीक बोल दिले तेन्ना दिसलें की मे बी इतल्यान जातलें काय जावचें ना. बट आमी तांकां जावचें ना अशें केन्ना म्हणना, जातलेंच हेंचूय आमी हें करून तांकां सांगलें की जातलें कांय ना टेंशन घेनाका जातलें. प्रॅक्टीस करून आमी 1 महिनो जाला आतां प्रॅक्टीस करता. खरें तेंच्यांनी इतली बरी प्रॅक्टीस केला आनी खूब बरी मेहनत करून तेंच्यांनी कितलें बरें तेंच्यांनी वाजयता म्हटल्यार एटलिस्ट कितलें बरें वाजोवपाक शकता. कित्याक ती बायलो जावन घरांतलें काम करपाची सोडून सुद्दां हांगा प्रॅक्टीसेंत आपलो फूल टायम दिताले आनी अशें फूल तेंच्यांनी आपलें म्हणटा हार्डवर्क तेंचें खरें दिसून येतालें. अशें दिसता की गोंयान मेन म्हटल्यार चडशे महिला रोमटामेळ ना. पथक जे महिला रोमटामेळ पथक आसा ते चडशे गोंयान नाच आसा पूण मोजकी आसा हातीर मेजपाची इतली आसा. तितून भितर आयज काणकोणी एक तयार जाला आनी आमकां तरी अशें दिसता, म्हाका आनी हेका जे आमी तांकां शिकयलां अशें दिसता की ही खंय तरी एक लेवलाचे म्हणजे टॉप 3 जो आसता फस्ट सेकेंड थर्ड प्रायज तितून भितर ती आपलो खंय तरी जागो हाडटलीच, एक तरी प्रायज ती आपली भितर हाडटलीच. महिला भितर काणकोणी कलाकाराची काणामेळ सदांच म्हणटात आनी आजून पर्यंत काणकोणाक एकय असो एकूय रोमटामेळ पथक काणकोणाक ना. आतां आमकां सगळ्यांचो समज सहकार्य मेळटा जाल्यार फुडले वर्साक एक पुरुश एक बरो नेटान आनी जोरान असो हेजो पुरुश रोमटामेळ पथक आमी ऑल गोवा सगळे कडेन व्हरपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. काणकोण एक पडे आसतले फस्ट ह्या वर्साक आमी फक्त सावथ गोवा जितली आसा, सावथ गोवा म्हणजे कुंकळे आसतले मडगांव आसतले ह्या सायडीन सगळो प्रयोग करून पयलीं पळयतले आनी जेन्ना हांकां कॉन्फिडन्स बिल्ड जातलो स्वता कॉन्फिडन्स तांकां सगळ्यांक जेन्ना बिल्ड जातलो तेन्ना तांकां आमी नेक्स्ट इयर्सान ऑल गोवा सगळे कडेन व्हरपाक ट्राय करतले. Thank you.
Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications.